जेजूच्या मायगांवा विशीं उल्लेख करून सुरू जावची आयची सुवार्ता मायगांवाचो उल्लेख करून संपता. जेजूक नजरेतांत मेळिल्ली निराकरणी म्हणलें सुवार्तेचें माताळें पळोवन सुवार्ता वाचली तर सुवार्तेंत निराकरणी मात्र दिसत, पूण कांय गुंडायेन वाचल्यार आयची सुवार्ता जेजूच्या मनशापणा उदेशी आपुरबायेची झळक म्हणयेत. सुवार्ता जेजू आपल्या माय गांवाक पाटी आयलो थंय तांच्या सिनागोगान ताणें दिल्ली शिकोवन आयकून लोक सगळो विजमीत जालो म्हणटा. माय गांवांतूच आज जेजू शिकयता वा तो मेस्त्री जाला आसता आयचे सुवार्तेक मास्टर माय गांवांत म्हूण नांव दिल्यार सुक्त जायत कोण ना. एके रितीन पळयल्यार जेजू मास्तेराच्या गांवची जेजूची वळख धरतात. खंय तावन हाका ही जाणवाय आनी अचर्यां करची ही पदवी म्हणून विजमीत पावतात. जेजूक पळोवन ताच्या बापायचे व्याप्ती विशीं, ताचे आवय विशीं, भावा भयणी विशीं नांव सयत काण्ण उलयतात. हाका हें सकड खंयचें आयलें म्हणून ताचे शिकोवणेंत आसची गुंडाय पारखितात. सुवार्तेकाराचें अशें ताका तांणी नाकारलो म्हणलें वक्कणें वा शरो तांकां आपूण एक प्रवादी म्हणून वळख करून दिवंकी साध्य करता. प्रवाद्याकय जाल्यार सन्मान चुकना. आपल्या माय गांवांत आनी काशा कुटुंबान मात्र ताका तो मेळना म्हणल्या जेजूच्या उतरांनी जेजूचें प्रवादीय मिसांव व्यक्त जालें. आपल्या माय गांवच्यांची आपल्या प्रवादीय मिसांवाक मेळलेली प्रतिक्रिया इस्रायलांत जराल तरान एका प्रवाद्याक मेळलेले प्रतिक्रियेक ताळ पडली. अशें ताचें प्रवादीय मिसांव द्रढ जालें. गांवकारांक जावं बायल्यांक जावं भावार्था विणें जेजूक असाध्य म्हणली शिकोवन सुवार्तेंत बळ जाली.